नमस्कार. दूरदर्शनाच्या तरणाटे ह्या कार्यक्रमात तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. गोंयांत जल्माक आयिल्लो, गोंयांतल्या जीएमसीन वैजकीय शिक्षण घेवन डॉक्टर जाल्लो, पूण हातांतल्या स्टेथोस्कोपा परस हातांतल्या लेखणीचेर चड मोग आशिल्लो असो आयचो आगळो वेगळो कलाकार आमच्या मदीं आसा. ताणें बरयल्लो चित्रपट जेन्ना व्हेनिस फिल्म फेस्टिवलाच्या रेड कार्पेटाचेर पावलो तेन्ना पुराय जगाचे दोळे आमच्या गोंया कडेन वळ्ळे. तर आमचे वांगडा आसा डॉक्टर स्वप्नील साळकार. धन्यवाद आपयल्या खातीर म्हाका. तुमी आतां इतले बरें कितें तरी म्हणलें. म्हाका अजून केन्ना केन्ना दिसता कोणा बद्दल तुमी इतले उलयतात म्हणून, कित्याक की जालीं आतां 10 वर्सां सिन्स दॅट इन्सिडंट. सो इट्स बीन अ गूड जर्नी आनी आतां फायनली ताजी फळां येवपाक लागल्या. हय, तुमच्या ह्या कार्या खातीर सगळ्या गोंयाचे तुमचेर लक्ष आसाच आनी आमकां खूब अभिमान दिसता तुमी ह्या पावंड्याचेर पावल्यात. ते देवाची कृपा आसा आनी वेलविशर्स आनी सगळे, आनी ऑफकोर्स माय फॅमिली, माय मदर डॉक्टर मेधा साळकर, माय फादर डॉक्टर शेखर साळकर, हांच्या सपोर्टा शिवाय काय जावचेंच नाशिल्लें. दॅट इज द ट्रूथ. हय, त्या खातीर तुमकां सगळ्यांत आदी अभिनंदन. तुमकां हे फिल्मफेअर अवॉर्ड मेळ्ळा त्या खातीर. आनी म्हाका पयल्यान पयलीं म्हाका अशें विचारचें दिसता की फिल्मफेअर तुमकां मेळ्ळो, आतां हाचे उपरांत मेळ्ळ्या उपरांत तुमची भावना कितें आसा? एक हें आसता की तुका जेन्नाय खंयचो अवॉर्ड आसता इट इज मोर अबावट रिकॉग्निशन एंड फिलींग बिलॉंग. म्हज्या हातून सदां एक मातसो इम्पोस्टर सिंड्रोम आसतालो की म्हणजे हांव कम्पेर्ड टू बाकीच्या सगळ्यांक जे फिल्म इंडस्ट्रीन लोक आसात ते 21-22 वर्सांच्यान काम करता, पण आय एंटर्ड प्रिटी लेट. तशा हातून पळोवंक गेल्यार आय एंटर्ड एट द एज, कम्प्लिटली भितर घुसलो हांव एट द एज ऑफ 27. सो म्हाका केन्नानी हांव फिल्म स्कुलान वचूंक पावना हें केलें. सो केन्ना केन्ना ते एक मदीं तुज्या तकलेन आसता की फिल्म स्कुलान गेल्लो जाल्यार बरें आसतलें आशिल्लें काय, हें आसतलें आशिल्लें काय. पण तशें आनी केन्ना केन्ना मागीर तुमकां दिसता, आनी आय थिंक तो क्वेश्चन सगळ्यांच्या तकलेन आसता की डू आय बिलॉंग हियर. असो बाकीचे सगळे इतले लोक आसा, तांचे इतले टॅलंटेड लोक आसा, तांच्या मदीं हांव डू आय फिट इन देर. पण केन्ना केन्ना अवॉर्ड मेळटा इट इज मोर अबावट की एक तर टू बी फ्रँक म्हज्या आवय आनी म्हज्या बापायच्या दोळ्यांनी मातशी एक प्रायड दिसप, हें दिसप. इट्स द बिगेस्ट थिंग. इट्स बिगर दॅन एनी फिल्मफेअर. आतां फिल्मफेअर वचून परत स्कुलान हांव गेलो, आमी पयलीं आसतले तेन्ना टिचरींक मेळ्ळो, तांकां मेळ्ळो, तांच्या दोळ्यान मातशी अशी प्रावडनेस आयली. तें पळोवन दॅट इज बिगर दॅन एनी फिल्मफेअर. सो दॅट वॉज द मोस्ट आय थिंक द बिगेस्ट थिंग वीच फिल्मफेअर गॉट. आनी दुसरें हें आसता की तुजी फ्रेटर्निटी, फिल्म फ्रेटर्निटी आसता, थंय तुमी मेळटात तशें. बट इट्स जस्ट द बिगिनींग. आनी इन दी एंड अवॉर्ड नासता. हांव सदां म्हणटा की आमी सगळे स्टोरी सगळ्यांक दिसता की एक रायटर स्टोरी बरयता, बट तें सारकें नासता. एक्चुली स्टोरी स्वताक रायटराच्या थ्रू बरयता. वी आर जस्ट द मिडियम. स्टोरी आसतात आनी स्टोरी इज समथींग बिगर. आनी काणयो आय थिंक इज द ओन्ली थिंग वीच सेपरेट्स ह्युमन्स फ्रॉम एनिमल्स. कित्याक की कोण जनावरां काय काणयो एक दुसऱ्यांक सांगनात. इट्स ओन्ली ह्युमन बिंग्स जी एक दुसऱ्याक स्टोरीज सांगता टू मेक सेन्स की हे जीवन कशें आसा. कित्याक की इतलें शणभंगूर आसता हें जीवन, कांय खबर नासता केन्ना कितें जातलें. सो तातूंत आमी स्टोरी करता आमच्या तकलेन टू गीव मिनींग टू आवर लायफ, आनी तो मिनींगूच इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. हातूंय आय थिंक हे अवॉर्ड मेळप इट्स लायक ऑल सेकंडरी. मेन थिंग इज की आमचो पिक्चर बरो जालो, खूब जाणांक आवडलो, आनी त्या निमतान जे कितें सेकंडरी आमकां जे कितें नामना मेळटा ती सगळी वेगळी हें आसता. बट मेन थिंग इज द मुवी, मेन थिंग इज द स्टोरी. पण ह्या चित्रपटा खातीर ताच्या संबंदीन तुमकां बऱ्यात बरे लोक जे फेमस आसात अशे लोक तुमच्या कॉन्टॅक्टान आयले किंवा तुमच्या वांगडा तांच्यांनी काम केलें, तेन्ना तांच्या वांगडा काम करपाक आनी एकूण बॉलिवूडान काम करपाचो तुमचो अनुभव कसो आसलो? पयलीं म्हणल्यार म्हाका बॉलिवूड टर्म आवडना सारको. आमची हिंदी फिल्म इंडस्ट्री म्हणूं येता आमी, कित्याक की बॉलिवूड म्हणल्यार मागीर ते एक लोकांच्या तकलेन एक वेगळेंच रसायन तयार जाता. आमची हिंदी फिल्म इंडस्ट्री आसा आनी तातूंतय इन दॅट इंडस्ट्री अशें न्हय की हांव मेन स्ट्रीम हातून काम करता. आमी आमचे जे आशिल्ले वी आर मोर ऑफ अ इंडिपेंडंट फिल्म्स. आनी इंडिपेंडंट ह्या हातून न्हय की ताजो बजेट कमी आसता. इंडिपेंडंट इज अ विजन की
जंय यू आर नॉट तुमी बांदिल आसना खंयच्या स्टुडियोच्या सकयल नाल्यार कोण अशे ते वायट सुट्स म्हणटा आमी तांकां की जे सूट घालून येता तांकां कर्माचो काय अनुभव नासता पण तांकां दर लायनीचेर कितें ना कितें तांची टिप्पणी आसता त्या हांचेर जेन्ना तूं डिपेंडंट रावना आनी यू हॅव युअर ओन विजन. जसो आमचो प्रोड्युसर आशिल्लो गौरव धिंगरा, ताजो एक आपलो विजन आशिल्लो की हो पिक्चर आपूण कसो प्रोड्यूस करतलो आनी ताज्या खातीर ताणें खूब त्रास घेतले. ताणें इतले त्रास घेतले की ताणें पयलीं स्टुडियो कडेन वचूं ना, ताणें स्वता आपले हे घालून ताणें स्वता फायनान्स रेज करून हो पिक्चर केलो आनी मागीर वी वेंट टू ऑल द फेस्टिवल्स आनी ताज्या मागीर गेलो. सो ती आमी त्या स्पेसीन आसा जंय वी डोंट वॉन्ट टू बी डिपेंडंट ऑन एनी स्टुडियोज ऑर एनी हे बट वी वॉन्ट टू वर्क विथ देम बट वी ऑल्सो वॉन्ट टू हॅव आवर इंडिपेंडंट विजन. सो त्या इंडिपेंडंट विजनाचो आय थिंक स्टोलन इज द बिगेस्ट एग्जाम्पल. आता तुमचो हो स्टोलन पिक्चर आमी आयकता की खऱ्या घडणुकींतल्यान ही स्टोरी तुमची आयल्या, जाल्यार ह्या खऱ्या घडणुकींतल्यान स्टोरी येताना कितें प्रोसेस आसता तुमची, कितें तुमी चिंतता किंवा कशें बरयता तुमी? तर जसो आमी 3 को रायटरांनी बरयल्ले, हांवें, आमचो डिरेक्टर करण तेजपाल आनी आमचो प्रोड्युसर गौरव धिंगरा. सो तातूंत आमी तेन्ना आशिल्ले की आमी एडवर्टायजमेंट करताले, स्विगीची एडवर्टायजमेंट वी वर डुईंग. आनी तेन्ना करण केम आनी ताणें एक स्टोरी दाखयली जी आमकां खबर आशिल्ली तेन्ना की कार्बी आंगलाँग आसामान 2017 एक लिंचिंग केस जाल्ली. तातूंत म्हणजे गुवाहाटीचेच त्याच आसामचेच अर्बन लोक, एकटो कोण तरी म्युजिशियन आनी एकटो कोण तरी IT प्रोफेशनल, ते 2 जाणां गांवान फिशींग करपाक गेल्ले. पण कशें जाल्लें की त्या फिशींग करतना त्या गांवांतूय अशी एक रुमर वॉट्सॅपाचेर, तेन्ना वॉट्सॅपार अशें नाशिल्लें की फॉरवर्डेड हे बी कांय येनाशिल्लें. सो वॉट्सॅपाक सगळ्यांक सारकेंच दिसतालें. सो वॉट्सॅपाचेर एक रुमर स्प्रेड जावपाक लागली की हे 2 जाणां आनी ते ब्लॅक स्कॉर्पियो घेवन आयिल्ले की हे 2 जाणां चायल्ड किडनॅपर्स म्हणून. आनी लोकांनी चिंतनासतना तांकां दोगांयकूय काबार केलो. एंड करणाक ताजेर एक 1 टेक फिल्म करपाची आशिल्ली, म्हणजे नो एडिटींग नथींग, स्टार्ट टू एंड 1-1.5 वरांची. पण हांव आनी गौरव तेन्ना आमी एक वी वर वर्कींग ऑन एक सिरीज आशिल्ली वीच वॉज अबावट मिसींग चिल्ड्रन ऑफ इंडिया. आनी तातूंत आमकां खबर आशिल्लें की एवरी 10 minutes अ चायल्ड गोज मिसींग इन इंडिया and less than 5% of them are ever found. तर मागीर आमच्या तकलेन ते हे आयिल्ले की म्हणजे सोर्स आशिल्लो ती कार्बी आंगलाँगाची लिंचिंग केस, पण आमी ते चिंतपाक लागले की लोक कायदो आपल्या हातान कित्याक घेता. आनी मागीर म्हणजे त्या हातूनच आमचो हे जालो की केन्ना केन्ना कसो आसता खुबश्या जाग्यांचेर जर सिस्टम आसता कित्याक की सिस्टम तुका हेल्प करता, पण जर सिस्टम तुका हेल्प करना जाल्यार लोक आपल्या हातान घेतात. म्हणून देन आमी मिक्स केले दोनूय की अशेंय दाखयलें की अशें न्हय की लोकांनी लिंचिंग म्हणल्यार तांच्या तकलेन कितें चल्लां तें, बट इट्स ऑल्सो कित्याक की तांच्या गांवान इतले लोक, इतली भुरगीं ऑलरेडी किडनॅप जाल्या आनी कोणूच मेळूना. म्हणून लोक आतां तितलो एक राग आसता, तर तो राग केन्ना ते मॉब मेंटेलिटी ती सगळी गोश्ट आमकां वी वॉन्टेड टू एक्सप्लोर. आनी आय थिंक म्हजें पर्सनल तरी आसा की हांव जोय स्टोरी बरयता, जे पिक्चर आमी आय विल वर्क ऑन, इट इज मोर की हांव ह्या जगाचो म्हाकाच अंडरस्टँडींग करपाक. आय युजली टेक सब्जेक्ट्स ज्या सब्जेक्टांनी काम करता करता म्हाकाच त्या सब्जेक्टा बद्दल चड कळटलें. आनी अगेन सिनेमा आमच्या हातून अशें आशिल्लें की एक्झॅक्ट जशें त्या जो ओरिजिनल इन्सिडंट आशिल्लो तातूंत तर दोगांयकूय तांणी मारून उडयल्ले. पण आमकां पयलींच खबर आशिल्लें की आमी इतलो नेगेटीव एंडींग दाखोवपाचें नाशिल्लें. दो पयलींच्या वर्जनांनी हें आशिल्लें आमच्या स्क्रिप्टाच्या की तो धाकटो भाव जो आशिल्लो ही वॉज डायींग, पण इन दी एंड आमकां कळ्ळें की मे बी आमच्या डिरेक्टरानूय सांगलें आमकां की इतलें नेगेटीव आनी हें करपाची गरज ना. कित्याक की सिनेमा इज नॉट अबावट नॉट ओन्ली अबावट की जिवनान कितें घडटा तें, बट सिनेमा इज ऑल्सो अबावट की हाव वी वॉन्ट लायफ टू बी. आमचो लायफ कशें आसचें, हें कशें आसचें तें दाखोवं येता. सो आमच्या हातून स्टोलनांनी आमी अशें केलें की इट वॉज मोर अबावट मॉब मेंटेलिटी, की मॉब मेंटेलिटीन कसो आसा तो इट्स लायक अ ब्लंट वेपन. कोण जसो वापरूं शकता तसो ताका वापरतलो. आनी तातून ज्या मॉबान तांकां त्या 2 भाव आनी त्या आवयक लिंच करपाचें ट्राय केलें, इन दी एंड त्या क्लायमॅक्सान त्याच मॉबान
तो भुरगो वाचोवपाक हेल्प केलो. सो इट ऑल डिपेंड्स की कोण त्या मोबाचो सुत्रधार आसा आनी कोण ताका लीड करता ताजेर सगळें आसा. दॅट मेंटेलिटी आमच्या तकलेन खूब आशिल्ली की कशें, एंड इट्स अ व्हेरी ड्रामॅटीक इन्सिडंट. सो केन्नाय जर रियल लायफ, आमी सगळे रियल लायफ इन्सिडंटूच घेता टू बी फ्रँक, बिकॉज आय डोंट थिंक सिनेमा कॅन चेंज लायव्स, बट सिनेमा इज अ मिरर ऑफ सोसायटी. आनी सिनेमा इज नॉट गिवींग यू एनी आन्सर, सिनेमा जस्ट आस्क क्वेश्चन्स. आनी तातूंत आमकां तो क्वेश्चन अबावट मॉब मेंटेलिटी, अबावट मिसइन्फॉर्मेशन, आजच्या टायमार आतां वॉट्सॅप इतलो आसा की इट्स इतली व्हडली टॅक्नॉलॉजी, ती इतलो लोकांचो खूब मदत केल्या ताणें, बट ताचो वायट उपयोग सुद्दां लोक करूं शकता, करता. आनी थंयच आमचो ड्रामा आसता. सो युजली आमी रियल लायफ इन्सिडंट घेता आनी ताका मागीर ड्रामॅटीक कॉन्फ्लिक्ट घालून ताका मातसो कंडेन्स करून, कित्याक सिनेमान तुज्या कडेन, सिनेमा इज दॅट आर्ट फॉर्म जंय तुज्या कडेन तितली पावर आसता टू चेंज, मातशें क्रंच द टायम लायन, मिक्स द कॅरेक्टर्स. सो तशें करून इन दी एंड एंटरटेनमेंट, इन दी एंड आमकां तो थ्रिलर करपाचो आशिल्लो. वी डिडंट, आमकां अशें शैक्षणीक कोणाक सांगपाचें नाशिल्लें की हें बरें हें वायट, आमी कोणूच न्हय तें सांगपाक, आमी स्टोरी टेलर्स. सो आमी फक्त एक बरी स्टोरी सांगपा खातीर जितलें कितें करपाक जाय, जितले ड्रामॅटीक टूल्स आमच्या कडेन आसता ते आमी यूज करपाक जाय, तशें आमी करून तो केलो. आतां म्हाका याद आसा तूं पयलीं दिसाळ्यांतल्यान बरयतालो आनी थंयच्यान ते आतां व्हडल्या स्क्रिनी खातीर तूं बरयता. सो हातूंतलो डिफरन्स कितें आनी तूं कसो पावलो हांगा? पयलीं आतां डिफरन्स हातून कशें आसता की रिटन वर्ड आनी वाचपी लोक, म्हणजे जशें आमी कादंबरी नाजाल्यार शॉर्ट स्टोरी वाचतात, तातूंत एक इंट्रस्टींग आनी एक युनीक फॅक्टर कितें आसता की तूं जेन्ना वाचता पळय तातूंत बरयतना यू कॅन गो कॅरेक्टराच्या तकलेन तूं वचूं येता आनी ताच्या तकलेन कितें चल्लां तें तूं बरोवं येता आनी जो वाचता तोय तें फील करतलो. म्हणजे आतां हांवें म्हणलें की त्या कॅरेक्टराच्या तकलेन सामको राग भरिल्लो आसा, ताच्या तकलेन सामकें दुख्ख भरिल्लें आसा, हें तूं बरोवं शकता. पण तूं जेन्ना स्क्रिना साठी बरयता, स्क्रीन रायटिंगा खातीर बरयता पळय, तेन्ना स्क्रीन रायटींग इज टेलिंग द स्टोरी थ्रू इमेजीस. सो आतां जर हांव अशें बरोवं शकना की तो खूब रागार आशिल्लो, म्हाका कितें तरी ताची एक्शन दाखोवची पडटली जातून म्हाका कळटलें की तो रागार आसा म्हणून. कितें करता तो लोकांक दिसपाक जाय, ऑडियन्साक दिसपाक जाय, नाल्यार तुका ते वॉयस ओवर घालचो पडटलो ताच्या तकलेन कितें चलता ते. दॅट्स व्हेरी लेझी रायटींग. पण नाल्यार तुका अशें दिसपाक जाय की आतां जर ताका राग येता जाल्यार तो कितें करता, तो नाकटां खाता, ताणें ग्लास उखलून जमनीर मारलो. सो स्क्रीन रायटींग इज ऑल अबावट क्रिएटींग विज्युअल्स, क्रिएटींग इमेजीस, आनी त्या हातून तूं स्टोरी सांगूं शकता. आनी म्हज्या हातून कशें, आय वॉज ऑलवेज इंट्रस्टेड इन क्रिएटीव रायटींग. म्हणजे पयलीं हांव सामक्यो बाबत कविता बरयतालो, मागीर ताज्या नंतर अशें दिसाळ्या खातीर शॉर्ट स्टोरीज. पण म्हजें आशिल्लेंच न्हय, आतां म्हजी आवय आनी बापूय दोगूय जाणां घरा आसा, दोगूय जाणां डॉक्टर आसा, आनी खूब जाणांक अजुनूय दिसता की तांणी म्हाका फोर्स केल्लो बी म्हणून. आनी अशें कांयच ना. आय वूड लायक टू क्लियर इट रायट देन की तांणी एक्चुली फोर्स करुना, उलटो ताणें म्हणलें तूं जाय तें कर. पण कशें आसता, एक कंडिशनींग आसता घरा, की तूं ज्या घरान ज्या एनवायरमेंटान वाडटा पळय, तुका केन्ना केन्ना दिसता की तुजे आवय बापूय इज युअर फर्स्ट हिरोज इन लायफ, बिकॉज ती तुजी रुट्स, दोज आर युअर सोर्सीस. सो केन्ना, आनी अशें तूं पळयता न्हय की कोणी पेशंट येवन मम्माक मेळटा आनी तिका सांगता की तुवें इतलें बरें केलें, कोणी पेशंट येवन डॅडीक सांगता की तूं आपलो देव बी म्हणून. तेन्ना मातसो देव जावपाचो तुका हें दिसता की आपुणूय म्हाकाय देव जावंक जाय, म्हाकाय एक मातसो रिस्पेक्ट जाय सोसायटी कडल्यान. सो जेन्ना हांव MBBS हांवें करपाचें आशिल्लें, इट वॉज मोर की म्हाका तांच्या भशेन जावंक जाय, जशी म्हजे पेरंट्स आसा तशें म्हाका जावंक जाय, हें म्हजो पयलो एम आशिल्लो. पण MBBSान एकदांचो घुसलो न्हय. आनी कशें आसा की आतां पळय गोंयान हांव आशिल्लो 16 वर्साचेर MBBSान भितर. त्या 16 वर्साचेर म्हाका ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळना, म्हाका वोटींग करपाक मेळना. पण त्या वयाचेर आय एम एक्सपेक्टेड टू मेक द बिगेस्ट डिसिजन ऑफ माय लायफ, एन्ड तें हांवें जशें करपाचें तें तशें केलें. पण मागीर भितर घुसलो की एकदां तो एक क्वेश्चन येता भितरल्यान, ओके तुवें आपल्या आवय बापाय भशेन कित्याक जावपाक जाय, पण तूं कोण, तुका कितें जावपाक जाय. मागीर तो क्वेश्चन आन्सर एकदां न्हय, तो क्वेश्चन येवपाक लागलो न्हय, मागीर तो थांबना. मागीर तो आन्सर करपा खातीर 3-4 वर्सां लागलीं, की पयलीं हांव म्युजिकान गेलो, मागीर ड्रॅमॅटिक्सान गेलो, हें केलो. मागीर आय थिंक 2010 तातूंत एक मयूरपुरी म्हणून स्क्रीन रायटर आशिल्लो, तो म्हजो मेंटर जालो मागीर, की ताणें फिल्म गोवा म्हणून एक फिल्म मेकींग वर्कशॉप केल्लें. थंय ताणें खूब एनकरेज म्हाका केलें अबावट स्क्रीन रायटींग हें. आनी तेन्नाच्यान मागीर हांवें म्हणलें हेंच करपाक जाय लायफान.
आनी कित्याक की सिनेमा इज द यंगेस्ट आर्ट फॉर्म की आतां म्हणजे 100-110 वर्साचो आर्ट फॉर्म आनी इट इज मिक्स ऑफ ऑल की सिनेमा तुका पोएट्री दिसता थंय म्युजिकूय आसा थंय डान्सूय आसा सगळें आसा भितर आनी सगळें इल्ले हातून आनी इट्स अ टीम वर्क तूं एकटो मनीस केन्नाच सिनेमा करूंक पावना ते तुका आनी एकटो मनीस जिवनूय जगूंक पावना सगळे जे हे म्हणटा आमी सेल्फ मेड मॅन कोणूय सेल्फ मेड नासतात वी डोंट लिव इन अ वॅक्यूम वी लिव एकमेकांचे हात धरूनच आमी सगळे जाणां वयर सरता आनी सिनेमा इज रिप्रेझेंटेटीव टू दॅट सो आय थॉट की हो बरो आसा जागो वचपाक भितर मागीर टायम लागता पण टायम लागता तितलोच तुका मातशी तुवें श्रद्धा दवरली मातसो पेशन्स दवरलो जाल्यार सगळें सारकेंच जाता तुका गडबंब ह्या नांवान वळखता आणि अजून वळखना पण वळखतले आणि हे जे नांव आसा तें मातशें कॉमीक कशें पळय म्हणजे आयकतकूच कॉमीकशी दिसता आणि तुजो सिनेमा जर पळयत जाल्यार तो सिरियस मोड मागीर ही दोन तफावत आमकां दिसता आणि तुका हातूंतल्यान कितें करपाक आवडटा सिरियस काय तुका कॉमेडी अशें हलके फुलके म्हणटा तशें आवडटा म्हाका सिरियस आनी कॉमेडी भितर चड फरक नासता बेस्ट कॉमेडी सिरियस हाजेरूच आसता पण अगडबम एक्चुली म्हजो हें आशिल्लो की आमचो पयलीं एक मराठी टिचर आशिल्लो आनी हांव अजुनूय आसा पण धाकटो आसतना हांव मातसो खूपच आशिल्लो मोठो तो म्हाका म्हणटा काय साळकर हा अगडबम देह घेवन चालतायत काही करा अशें बी म्हणटा सो म्हाका तो वर्ड खूब आवडिल्लो आनी मागीर अगडबम इज नॉट जस्ट यू फॅट इट्स लायक ऑल एनकम्पसींग आनी दॅट इज माय फिलॉसॉफी लायफान तुका सगळें घेवचें पडटा तुका जर कितें बरें मेळटा जाल्यार वायटूय केन्ना तरी मेळटलेंच पण दोनूय जर तूं घेवं शकता जाल्यार यू आर अगडबम देन युअर लायफ हॅज ऑल द फ्लेवर्स आनी म्हणून हांवें तो नांव अशें हें गेल्लें आनी हळू हळू आतां नॅक्स्ट हातून वतलो तेन्ना इट वील बी बिकम मोर प्रॉमिनंट त्या बट आनी एक सावंड बरो फॉनेटिकली बरो आसता म्हणून हांवें हें केल्लें आनी अशें न्ही की म्हाका सिरियस सिनेमा म्हाका एक्चुली खंयचोच सिनेमा तसो आवडना जो म्हाका सांगूंक सोदता की हें बरें आनी हें वायट म्हाका तो सिनेमा आवडटा जो इट थ्रू एंटरटेनमेंट इट गिव्स मी ट्रूथ अबावट लायफ त्या हातून की कित्याक की आमी कशें आसा गोंयांत इंडियेन एंड इन आवर कंट्रीज की करंटली लोकांची लायफानूय खूब प्रॉब्लेमां आसा आनी लोकांच्या लायफांनी लोक खूब कितें कितें हें करता सो तांकां तूं शिकोवपाक गेलो आनी हांव कोण शिकोवपी हांव इतलो प्रिविलेज्ड मनीस हांव कोणाक कशें सांगपी की हें लायफ म्हणून आमी फक्त सांगूं शकता की पळय अशें आसता कितें तरी तें पळोवन तुका कितें दिसता भितर जाल्यार दॅट्स द परफेक्ट वे टू टेल एनीथींग अबावट सिनेमा सो अशें न्ही दो म्हाका थ्रिलर आनी हॉरर इज म्हजो पिंड म्हणूं शकता तुमी की म्हाका थ्रिलर आनी हॉरर खूब आवडटात आनी कॉमेडी खूब आवडटा ड्रामाय आवडटा बट थ्रिलर हॉरर मातसो आनी हॉरर बी खूब आवडटा मातशें भिवपाक मजा येता लोकांक म्हणजे तुका जर आतां फुडें करतलो तूं तें करता आसतना फुडलें काम करता आसतना तुजें चडशें कितें बरोवप आसतलें अशें दिसता तुका हांव तितलें चिंतना केन्ना केन्ना न्ही जशें आतां जसो तो स्टोलनाची ती एक न्यूज आयटम आयलो आनी तुज्या तकलेन ट्यूबलायट पेट्टा तशें आय जस्ट लूक फॉर समथींग वीच मुव्स मी वीच टचीस मुव्स एंड इन्स्पायर्स सो त्या हातून आतां खंयचोय कितें आसूं येता केन्ना हांव आतां भायर वता आनी कोणा कडेन मातशें इंटरेक्शन केलें आनी ताणें कितें तरी इल्लेशें सांगलें आनी तातूंत कितें स्पार्क येवं शकता आनी सो तातूंत हांवें प्लॅन आनी डिसायड करपाचें सोडून दिलां आय एम मोर ओपन टू लायफ की जी लायफ दिता तातूंतच केन्ना केन्ना खूब बरें आसता आनी इफ यू आर ओपन टू लायफ एंड लायफ थ्रोज लॉट ऑफ सरप्रायजीस सो त्या हातून आसा 3-4 प्रोजेक्ट्स आसा आतां करंटली एक गोवा बेस्ड हॉरर फिल्म आसा एक हांव दिल्ली NCR बेस्ड एक थ्रिलर फिल्म बरयता आनी एक म्हजें पर्सनल एक आसा एक हॉरर स्टोरी तकलेन ती बरें ते 3-4 प्रोजेक्ट्स अजून चालू आसात ते देवादयेन केन्ना खंय कशें पावतले ते हय नक्कीच जातलें स्टोलन फिल्माच्या सेटार तुमी आसतले तूं आसतलो सेटार वावरता आसतना अशें कितें तरी खास याद आसा तुजी जी तुज्या लायफ टायम याद उरतली अशी स्टोलनाचें म्हणजे इतलें ताजेर बूक बरोवं येता आमी केन्ना आनी अजून आमच्या प्रोड्युसरान हें केलें की तेन्ना सगळें बिहायंड द सीन आमी बरो व्हडलो डॉक्युमेंटरी ताजेरूच की कशी स्टोलन जाली ताजेरूय एक आमी करपाचें आसा बट मेन अशें आशिल्लें न्हय की इट वॉज अ टीम एफर्ट की सगळें म्हणजे हांव रायटर म्हणल्यार हांव रायटरूच न्हय हांव थंय क्रावड कंट्रोल करपाकूय उबो रावतलो हांगा हें करपाकूय वतलो कांयच
अशें नाशिल्लें की जो आमचो प्रोड्युसर आसा तो स्वता ती गाडी ड्रायव्ह करून येतालो. आमच्यो 2 गाडयो आशिल्ल्यो, म्हणजे ज्यो मेन स्टोलनाचो खुबसो पार्ट तो फोर्ड आमच्या त्या एंडिवर गाडयेन आसा. सो आमी 2-3 एक्शन सिक्वन्सी खातीर 2 गाडयो आशिल्ल्यो आनी आमचो प्रोड्युसर तो असो न्हय की असो बसून, तो सद्दां सकाळीं उठून ती गाडी स्वता थंयच्यान घेवन सेटार येतालो. कित्याक ही तो म्हणटा आपल्याक कोणाचेर ट्रस्ट ना आनी आपुणूच आपल्या हातून घालून येतलो. सो म्हाका तें एक आवडिल्लें की स्टोलनान जेन्ना काम आमी करताले कोणूच वयर कोणूच सकयल असो नाशिल्लो. वी वर अ टीम, वी वर अ परफेक्ट टीम. आनी तो एक लायफान म्हाका हें आसा की खंयचोय पिक्चर म्हाका करूंक जाय जाल्यार म्हाका अशा हातून करूंक जाय वेर एवरीवन इज वर्किंग फॉर द फिल्म. कित्याक की स्टोरी इज बिगर दॅन एवरीवन. जी स्टोरी आमी सांगूंक सोदता दॅट इज बिगर दॅन माय इगो एंड एनीवन्स इगो. आनी एक आशिल्लें तेन्ना हांव स्टोलनाच्या हातून हांव एज अ डॉक्टरूय म्हाका लास्टाक एक एक्टींग करपाक येवं. तांचो म्हणजे अशें आसतालें की तूं डॉक्टर मरे, चल आनी ते पयशे आनी खर्च करपाचे ना खंयच्या एक्टराक हाडपाक, तूंच वच थंय ये. आनी मागीर त्या सेटाचेर हांवूच म्हणटालो अरे ही वखदां हांगा अशी लागूंक जाय, हें लागूंक जाय, तें लागूंक जाय करून तूं सेट डिझायन सुद्दां करता अकॉर्डिंग टू युअर नॉलेज. आनी सो दॅट वॉज द फन पार्ट. आणि आता तुम्ही ह्या फिल्मा खातीर किंवा तुमच्या फ्युचरा खातीर तुम्ही गोंय सोडून फुडें एक्सप्लोर केलें, भारतभर एक्सप्लोर केलें तुम्ही. मागीर हें करता आसतना गोंयची एक फिल्म कल्चर आनी भारतांतली वेगळी फिल्म कल्चर अशें तुमकां कितें डिफरन्स दिसून आयलो? आतां गोंयचो लायक एस्पेशली कोंकणी फिल्माच्या हातून एक प्रॉब्लम डिस्ट्रिब्युशनाचोच आसा. एक तर स्किलचो आसा मातसो टेक्निकल क्राफ्ट, बट आजच्या हातून खुबशीं हांवें पिक्चरां पळयल्या जे क्राफ्ट वायज आमी वी आर गुड बट डिस्ट्रिब्युशन कमी आसा. कित्याक की न्हय पळय तुवें कितलेंय हें केलें न्ही की आमकां कोंकणी सिनेमा करूंक जाय हें करूंक जाय, बट इन दी एंड सिनेमा इज नॉट अ इट्स कमर्शियल आर्ट फॉर्म बट कमर्शियल आर्ट फॉर्म. जसो आतां तूं पोएट्री बरयता जाल्यार हांवें पेन घेतलें म्हज्या तकलेच्यान पेपराचेर इज लायक अ व्हेरी शॉर्ट डिस्टन्स. बट तुका एक फिल्म करपाक जाय जाल्यार ताचेर खर्च लागता, ताचेर हें लागता, ताचेर एक सिनेमाचेर तुका दाखोवपाक हें सगळें लागता. आनी तो तसो पिक्चर आसूंक जाय जो गोंयच्या सगळ्यांच्या तकलेन सगळ्यांच्या मनाचेर ठाव घेवपी आसूंक जाय. जसो आतां एक नाचयो कुपासार म्हणून आयिल्लो पिक्चर, हांवें स्वता तो 8दा पळयला पिक्चर. जेन्ना येता तेन्ना हांव वचून तो पिक्चर पळयता. कित्याक की लॉर्ना वॉज माय क्वीन. जेन्ना हांव धाकटो आसतना म्हणजे लता मंगेशकर आशिल्ली पण आमची लता मंगेशकर लॉर्नाच आशिल्ली धाकटो आसतना तरी. फूल तेजी सगळी कोंकणी पदां आनी ती कोंकणी पदां आनी ती इतल्या बऱ्या तरेन ताणें हें केलां की इट क्रिएट्स द रिपीट वॅल्यू की परत आनी ताणें बाडरॉय बाबान एक बेस्ट डिस्ट्रिब्युशन प्रॉब्लम सॉल्व केलो की ताणें आमची जी नाटकां आनी आमचो जो तियात्राचो जो फॉर्मॅट आसता डिस्ट्रिब्युशनाचो की दर 3-4 म्हयन्यांनी येतलो आनी येवच्या पयलीं थोडीशी पब्लिसिटी केली. 2च शो आसतले, सो ते 2 शो हावसफूल जाले की मागीर ब्रेक घेवन परत केलो. रादर दॅन जी आमची टिपिकल सिनेमाची डिस्ट्रिब्युशन टॅक्नीक आसता की फ्रायडे घालो हें घालो, ताजे की ताणें यूज केलो दॅट नॉस्टॅल्जीक वॅल्यू ऑफ लॉर्ना एंड दॅट स्टोरी. इट वॉज सच अ ग्रेट स्टोरी ऑफ क्रिस पेरी एंड लॉर्ना. ती ताणें अशी यूज केली which created something new in here. So तशा हातून आमकां जर गोंयची फिल्म इंडस्ट्री रिवायव करूंक जाय जाल्यार आमकां डिस्ट्रिब्युशन प्रॉब्लम सॉल्व करचो पडटलो आनी आमकां स्टोरीज आमी खंयच्यो सांगता आनी आमच्यो स्टोरी कश्यो आसा. आर स्टोरी शूड बी दॅट स्ट्रॉंग की ती स्वताच्या बळार उबी रावतली. जशें आनी वी शूड टेक मोर इन्स्पिरेशन आमची फ्रॉम आमची नाटकाची जी आमची संस्कृती आसा. जसो राजदीप नाईक हे सगळे प्रोफेशनल करून दे आर डुईंग सो मच ऑफ गूड वर्क. तशेंच सिनेमान आमी ते नवें कितें करपाची गरज आसा. दॅट्स आय थिंक मेन डिफरन्स बिटवीन इंडिया आनी ओवरऑली इंडियानूय प्रॉब्लम्स बाकीचे सगळे आसा पण गोंयाचो स्पेसिफीक प्रॉब्लम होच आसा. आता शेवटच्या प्रश्नाकडे येता तुमकां. आता तुमी अंतरराष्ट्रीय दर्जाचेर तुमी वचून आयले तेन्ना तुमकां गोंयची अशी खंयची याद येयली? मेन अशें म्हणजे जस्ट अ रँडम मेमरी बट हांव जेन्ना वेनिसाक गेल्लो आनी वेनिसान आमी भोंवताले तेन्ना म्हाका दिसलें की यार आमची पणजेनूय म्हणजे पणजे सिटी म्हाका खूब आवडटा. टू बी फ्रँक हांवें म्हणजे गोवा मॅडिकल कॉलेजीन आसतना खूब हें केलां एंड आय रियली लायक द सिटी.
अँड आय रियली थिंक की मातसो जर सिटीजन कमिटमेंट आणि पॉलिटिकल कन्विक्शन असलें न्ही then आर पणजी कॅन बी मच इट वील बी मच बेटर दॅन वेनिस. हय. आनी कित्याक की तसोच देर इज सो मच ऑफ ब्युटी इन दॅट की थंयचे पळोवन म्हाका दिसलें अरे हे तर आमच्या पणजेनूय आसा. सो तो म्हाका तेन्ना वेनिसान गेल्लो तेन्ना पणजेची खूब याद आयिल्ली. दोतोर, तुमची जीण ही खरीच अगडवंब आसा. तुमची लेखणी जी आसा ती चडांत चड वयर पावो आनी जगाच्या नकाशाचेर तुमचें नांव उरो अशी तुमकां शुभेच्छा दिता. दोतोर, तुमी आयज आमच्या कडेन आयले हाजे खातीर तुमचें देव बरें करूं. तर ही आशिल्ली डॉक्टर स्वप्नील साळकार हांची मुलाखत. परतून एकदां मेळया अशाच एका मनशा वांगडा आनी तितले म्हणसर तुमकां सगळ्यांक नमस्कार.